हातींग करपाचें आमी आनी कोण भुरगीं आसा तांकां बी ट्रेन करपाचें 3 वर्सां ते शिकपाक बरें दिसता आनी मजा बी येता. आता तुम्ही हांगासर येवन पळोवपाचें की कयालांनी वचपाचें. म्हजें नांव हर्ष दर्शन गांदोळकर. ओके, हांव फ्रेशर स्कूल भुरगो, संडे स्कूल. हे हांव 2-3 वर्सां हे करता. शिकपाक मजा येता, बरें दिसता. आनी मोड हे आतां फर्स्ट टायम आमी आतां हे स्टार्ट केला मोड. पयलीं आमी हातीन करली, हँडमेड करली. ओके, शिकपाक मजा येता, बरें दिसता. हेजे फुडेंय वाडपाचें हांव म्हणटा. आतां आमी 15 जाले. म्हाका 60 जाले. 60. लोकांक कितें सांगूंक सोदता लोकांक हांव एक हे म्हणटा हेच्या फुडें बी हातींग करपाचें आमी आनी कोण भुरगीं आसा तांकां बी ट्रेन करपाचें हेच्या खातीर करपाचें आमी स्टार्ट. माझे नाव दत्तराज हटफडकर. हांव शिकता संजय स्कुलान. हांगासर आतां गणपती करता आमी. पयलीं आमचे मोल्ड नासले. पयलीं सर येताले बालभवनाचे आमकां शिकयताले की हे हातीन करप आनी मागीर सरान शिकयलें आमकां. मागीर आतां हे 4थें वर्स दिसता की आतां टिचरीन मोल्ड हाडले. मोल्डान बरोवंक लागले आमी. पयलीं तरी हातीन करी, आतां मोल्ड हाडले. कालूच गेल्ले टिचर. मागीर तेणे हाडलो आयस येपा आतां तें घातला. आतां येयले बरे भुरग्यांनी केले. आतां तुमी हांगासर येवन पळोवपाचें. चवथ लागीं पावलेली आसा आनी आमचे संजय स्कूलाचे भुरगे 12 भुरगे आसा ते 12 भुरगे ह्या वर्सा तेंच्यांनी गणपती करपाचें ठरयलां. आनी गणपती करता आसतना आमी तांकां लास्ट 3 वर्सां कंटिन्युअस ट्रेनींग दिली. गणपती कशें करप, मोल्डान कशें घालप, मोल्ड कशें काडप, फिनिशींग कशें करप, तांकां पेंटींग कशें करप, ही सगळी ट्रेनींग आमी तांकां लास्ट 3 इयर दिलेली. हें 4थें वर्स. आनी ह्या फावटी आमी अशें चिंतलां की इट वील बी मोर कमर्शियल, म्हटल्यार आमी ते पब्लिकांक विकपाचें अशें आमी ठरयलां. आनी ठरयलां म्हणटकूच आतां ताका मार्केट जाय. सो मार्केट जाल्ल्या कारणान आय वील रिक्वेस्ट दी जनरल पब्लीक की मुजरत तुमी येयात आमच्या स्कुलान, पळयात गणपती, तेजें फिनिशींग पळयात, क्रिएटीव पळयात, पेंटींग पळयात आनी गणपती बूक करात. बूक करून दवरात आनी चवथी दिसा आतां तुमी गणपती तुमच्या घरा व्हरात. तो पुजेक लायात, शोपीस म्हणून व्हरों नाकात. पुजेक लायात आनी जेन्ना तुमी गणपती व्हरतले पुजेक लायता तेन्ना आमचें जें मिशन आसलें की आमच्या संजय स्कुलाचें आनी कलाकृती म्हापसा प्रेरणा मॅडमाचें की आमचें अशें आसलें की वील गो फॉर द स्कील डेवलपमेंटाचे अंडर आमी त्या भुरग्यांक ट्रेन करतले. आनी मागीर ताका तो भुरगो जो आसा पळय तो स्वता गणपती करतलो अशें आमचें आसा. म्हणजे तो ऑन पर्टिक्युलर डे त्या भुरग्यान स्वता गणपती करपाक जाय. आपल्या घरा कडेन माती हाडून मोल्ड हाडून स्वता गणपती करपाक जाय आनी तो गणपती आनी लोकांक विकपाक जाय अशें आमचें ध्येय आसा की गणपती आमच्या संजय स्कुलान आसतले की जर कोणाकूय जर गणपती परचेज करपाचे आसल्यार जाल्यार म्हाजो नंबर आसा 9922294246. नंबर पर रिपीट करता 9922294246. ह्या नंबराचेर तुमी कॉल करूंक शकता, येवंक शकता स्कुलान, पळोवपाक शकतात आनी तुमी परचेज करूंक शकता. प्रेरणा पावसकर कलाकृतीतर्फे आणि संजय स्कूल यांच्या संयुक्त हातून आमी गणपतीची पयलीं आमी कार्यशाळा घेताली. आतां आमी गणपतीची शाळाच चालू आसा आनी गेली 4 वर्सां आमी संजय स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर ही शाळा कार्यशाळा घेतिल्ली. ताच्या पयलीं 8 वर्सां आमी 12 नॉर्मल स्कुलांनी म्हणजे बाकीच्या स्कुलांनी वचून 5 दिसांची आमची कार्यशाळा आसताली. तातूंत आमी भुरग्यांक हातान गणपती करून शिकयताली. सो ह्या भुरग्यांक सुद्दां पयलीं 2 वर्सां आमी हातान पूर्ण गणपती करपाक शिकयलें. बालभवनाचे आमचे इन्स्ट्रक्टर फॅकल्टी मेंबर्स तांणी आमकां दिल्ले. आनी सचिन मदगे सुद्दां 1 वर्स आमकां सचिन मदगे आमचे गोंयचे मांडणीचे सैलपकार
ते सुद्दां आमकां एक वर्सा भुरग्यांक मार्गदर्शन केलां हातान गणपती करपाचें आनी आमी चिकट माती पासून आनी टोटली इको फ्रेंडली एनवायरमेंट फ्रेंडली आमी गणपतीच्यो मुर्त्यो करतात उद्देश असो आशिल्लो ह्या भुरग्यां खातीर करपाक की भुरगीं सिरियसली करतात काम जें करतात तें आनी तांकां इयराक तांकां वाव कमी आसता आनी अशा हातून तांचो फुडार घेतलो जाल्यार तांचें वेवस्थीत कितें तरी तांकां एक वोकेशन मेळटलें तांकां रोजगाराची संदी उत्पन्न जातली ह्या कारणान आमी गेलीं 4 वर्सां ह्या भुरग्यांचेर कामां करता आमगेर आतां म्हाका दिसता 5-6 भुरगीं आसा ती गेलीं 4 वर्सां शिकून आतां अंदू फूल गणपती ते करूंक शकतात सो अंदू आमी 5 दिसांची शाळा घेतली आनी मागीर 15 दीस गॅप करून पेंटींग सुद्दां केलें आनी तें पेंटींग केलें 20 गणपती आमचे जाल्ले ते तातूंतले 10 गणपती आमी विकले आनी जर तातूंतले जे उत्पन्न आयिल्लें तें सगळें आमी भुरग्यांक करून दिल्लें अंदू आमचो तोच मानस आसा हाज्या खातीर आमकां अंदू आमी कॉम्प्रेसर हाडून प्रॉपर आमची कमर्शियल आमी आयडल्स करता जे मार्केटान तुमकां मेळटा तशेंच आमचे आयडल्स करपाचो मानस आसा आनी भुरगीं आमची वेवस्थीत काम करतात आनी तुमकां सगळ्या पब्लिकांक आमकां एकूच रिक्वेस्ट आसा की ते ज्या काम करता ते हांगा येवन तुमी तेंच्यो मुर्त्यो विकत घेवच्यो आनी पुजेक लावपाक जाय सो ती पुजेक जेन्ना तुमी मुर्ती लायता तेन्ना ताका कार्य तांचें सफल जातलें